पूण ही आमची शांती आमचो एकवट गोंयकारांचो आहा तो कोणाच्यान चोवपा जायना आनी आमच्या गोंयकारां मदें फूट घालपाक कंटिन्युअस अटेम्प्ट केल्ले आहाय आनी तुमी आयकलां फाटल्या वर्सांनी सुभाष वेळेकर ताणें स्टेटमेंट काडलो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर आनी तेन्नाय आमी प्रोटेस्ट केल्ले आनी ती आयज पासून ती केस फायल केल्ली अजून पासून तेजी हियरींग चलता ते केसीचें आनी तेन्नाय तेणें स्ट्रॉंग एक्शन घेवूं ना तेणें अरेस्ट करूंक ना देखून ते आज पत्ते रिपीट जायता काल वास्को हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केला त्या प्रोग्रामाक मिनिस्टर आहा MLA आहा आनी थिंगा तेमी कोण तो खट्टाराक तो स्टेटमेंट केला थिंगा तेमी आतां सांगले ते भाशेन ताणें कोणेच अपोज केला तो फ्रिली तांकां उलोवपाक मेळना कित्याक तांकां सपोर्ट आहा म्हणून आनी ह्या आमच्या गोंयांत ही शांती आहा एकवट आहा तो आमचो फोडपाक जायते ट्राय करता आनी आमी हें जावपाक दिवपाना आमी मागतात गोंयकारां लागीं फक्त आमचो एकवट आहा शांती आहा ते सांबाळून दवरया पूण असल्या मनशांक तांचो सुवात खंय आहा तांची प्लेस तांकां दाखोवन दिवपाक आमकां तो टायम येयल्लो आहा तो आतां डिमांड करता हे दोगोय कोण खटकार आनी आपटे एका दोगांयकूय इमिजिएट अरेस्ट करपाक जाय आतां तेमी फकत ऑर्गनायझरान एपॉलॉजी मागली म्हूण जायना पयलीं उलोवपाक दितात मागीर एपॉलॉजी मागता अशें जावचें ना तांकां इमिजिएट जरी तर तुमकां खरेंच मनाक वायट दिसलो जाल्यार तांकां अरेस्ट करात पयलें अरेस्ट करात मागीर तुमी एपॉलॉजी मागात आनी असलें आयज पासून तेजें एक्शन जायना हे कंटिन्युअस जायत रावतले कोण येतलो आमच्या गोंयकारांचो सुसेगाद पिड्यार करतले आनी आमकां आमचे मदें केसां घातले आनी हे आमी जावपाक दिवपाना हे भायले कोण येतात कॉमेंट मारतात ते म्हाका दिसता ते गोंयकारांचो एकवट गोंयकार कोण ते समजना आसता तेंगा ते फकत ट्राय करतात आमकां फोडपाचें सो आमी फक्त एकठांय रावया आनी कोणूच आमच्या धर्माचे जावं आमच्या गोंयकारांच्या कल्चराचे कोण एगेन्स्ट कितें आमकां डिवायड करपाक आमी ताका ओपोज करया देव बरें